मजनू एक आधार घेऊन आयला मोगाचो कुटुंब। कुटुंब कुटुंब कसलो तो जाऊं देवाचे वड देने कुटुंबाचो मोग करुंग जाय। कुटुंब सगळ्यांग फावो जाएना। कुटुंब असप तितले बरें ते आमी बेस बरी जाणा। कुटुंबान जिवीत जीवप खूब कठिन पण देवाचेर भाव दौवरून चालतात तका ते सोपे दिसता पण तशे असना। वाडोळ मोल्ला येतली पण भावता बरवता देवाक पैलो जागो दिता तो सदाच खुशाल संतोष अस्तलो। हांव बेस बरे तुमका सांगुंग शकता कुटुंब जिवीत बरे भाषें जीवन तुमच्या हातींत असा दुसऱ्याच्या हातींत ब असा पण तु कसी भाषें जीतले ते तुज्याच हातींत असा। कुटुंबाचो मोग कर। जिवीत तुजे बरे भाषें जी।